साहेब परिस्थिती तुमकां सांगता की आमचे ह्या काउंटराक आमकां निव्वळ एक भाडें मेळटा ते बी 350 गाडये रोटेशन कंप्लीटूच जायना एक जालें। आतां हांगासर जालां कितें की सगळ्यान पयलीं हांव तांकां तेच विचारतालो की हे रेंट कॅबवाले सरळ आतां वयर येवन दिवपाक लागले। रेंट कॅबवाले दितात आनी टाउट्सवाले दितात। ते टाउट्सवाले स्पेशल अशे लायनीन गाडयो दवरलेल्यो आसता तांकां कोण विचारना। त्या दिसा आमी PIकूय सांगलेले की ते म्हणटा कितें तुमी धाडा म्हणटा फोटो, म्हणजे आमी फोटो मारून धाडचे आनी मागीर तेजेर कारवाय जातली काय कितें। दुसरें म्हणटा ते आतां तुमी हांगासर येवपाचें आसा ही न्यूज फ्लॅश जाली आसतली। सो आयज हांगा इतल्या मेरेन एक स्कूटर वचपाक मेळना इतल्यो गाडयो आसता हांगासर। आतां हांकां हे सगळे जे गाडयो लायले हे फुकट गाडयो, हे गोवोरमेंटाक कांय दिना। आतां आमी थंय पार्क करता पळय तर आमी 1,20,000 रुपया म्हयन्याक दिता साहेब। 1,20,000 रुपया म्हयन्याक। आमी 50 गाडयो म्हणून तेंच्यांनी आमकां दवरपाक रायट दिला। 1,20,000 रुपया आमी थंय कित्याक म्हणून पयशे दिवचे? हेंच्या भशेनूच आमी दवरले बरें न्ही। आनी दुसरी गजाल त्या रेंट कॅबवाल्यांक हांगा पार्किंग आसा काय कितें? तांच्या ऑफिसा कडेन तांच्यांनी दवरपाक जाय तेंच्या हेचेर डेजिग्नेटेड RCचेर कितें परमीट कंडिशनाचेर किंवा तेच्या RCचेर बरयलेलो हांव बाबा हांगासर गाडी पार्क करतलो। आतां दिवपाक शकता गाडयो सोडा, हांगासर दिले जाता काय? पार्किंग कित्याक करप तुवें? म्हणजे आतां जालां कितें खबर आहा, थंयच्यान येतात पळय हे थोडे थंय वतात आनी थंयच्यान ते सॉलिसीट करतात थंय। नाही आतां एक दिवस सांग म्हाका जे उरले आनी ते आमी दिले बी ताचे अजून म्हणजे सरान ताका कितें फायन दिला आसतलो, सजमायला आसतलो, पूण अजून सरळ चालू आहा तेंचे। म्हणजे ते कितें चिंततात खबर आसा, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना, आमकां कसलोच भंय ना। तोच मनीस सर परत रिवर्स कंप्लेंट करपाक येता आमचे। जो कोण टावटींग करपाक वयर येता आमच्या कमिटी मेंबरान जर ताका सांगलें वच म्हणून तोच मनीस कंप्लेंट करता की हांव तुका म्हाका धमकी दिल्या, हांव बुकींग आसा। बुकींग बी काय आसना सर, ते म्हणटा ते बुकींग बी काय ना। ताजाचो काउंटर आसा पळय, ताज काउंटर आसा पळय, ताचे थंयच्यान फूल गाडयो ज्यो टॅक्सी टुरिस्ट टॅक्सी हे सगळ्यो लागलेल्यो आसता। कित्याक विचारलें जाल्यार व्हरोंक येयला म्हणटा, म्हणजे तांकां हांगासर 5 गाडयो पार्किंग दिल्या, आमकां 20-25 गाडयो दिल्या, गोवा मायल्साक 5 गाडयो दिल्या, तांच्यांनी ती पार्किंगेक दवरपाक जाय। आतां तुमकां सांगता हे टाउट जे आसा पळय हायजॅकर म्हणटा पळय आमी, तेच लोक थंय पार्क करता आनी ताचेर कसलीच कारवाई जायना साहेब, कसलीच कारवाई जायना। आनी आमी परत फोटो मारून PI ट्राफिकाक धाडटा आनी तो मागीर थंय म्हणटा आपूण ताका चलन दिला। आमी करप हें साहेब, आमी परत दिवप। आमी तेच्या भायर कितें केल्लें, आमचेच 5 मनीस काडलेले, टाउट्स वयर येवपाक जायना आनी सकयले वयर येवपाक जायना, त्या सायडीन आनी ह्या सायडीन। आतां सरान सांगलें आमकां तुमी दवरपाची गरज ना, आपूण पळयता, पूण कांयच जावना, जशें आसा तशें चालूच आसा। टाउट्सवाले साहेब एक भाडें मेळना, आतां कित्याक लागला हे पोट तिडकीन आमी कित्याक उलयता साहेब? आमकां एकूय भाडें मेळना, 350 रोटेशनूच जायना आमचें, मागीर करचें कितें? आमी कितें तरी करचें साहेब। आतां आमी पळय आमी आतां सांगलां, आतां आमी नियरली अरावंड 4 crore दिले आतां गोवोरमेंटाक। हे तितून पार्किंग आयली, रॉयल्टी आयली, टोल आयलो, टोल एक्सक्लुडेड, बाकी सगळे रेंट म्हणजे GST SGST सगळे A to Z येयले। ते पार्किंगाचे 1,20,000 रुपया तुमकां सांगला। इतले दिवनूय समज जर आमकां एकूय भाडें जर मेळना जाल्यार कितें फायदो? हे फुकट सवाय हांगासर पार्क करता, फुकट सवाय हे पार्क करता, टाउट्सवाले पार्क करता, ताचेर कसलीच कारवाई ना, जाल्यार आमी कितें करचें? सोल्युशन तुमी सांगात। सगळे जमा जाल्लेले आसा, कित्याक आमच्या वांगडा आमचो DYSP साहेब आसा, ADT आसा, ट्राफीक PI आनी आमचो अरुण भागे सर एअरपोर्ट PI। हांगासर आतां दिसान दीस आमकां हांगासर धंद्याचेर खूब इफेक्ट जालो आहा। आमचे 350 गाडी आसा, ते भायर आमकां एक सर दिसाक ट्रीप मेळपाक बरी आमकां डिफिकल्ट जाता। आनी हांगासर इलिगलिटीज म्हणल्यार खूब जाल्लेले आसा। इलिगलिटीज सांगपाचें म्हणल्यार एक रेंट कार आतां हांगासर हो आतां वे आसा, हांगासर जाय तशें दिन खंयच्या वाटेन खंयसर दिता, तांकां कोण विचारपी ना। लॉ आनी कांय पडलें ना हांगासर। वयर तशें ते वयर गाडी हाडून वयरूच दिता गाडी आसत। D4 कडेन D3 कडेन ते टावर्स थंयसर उबे रावता, गाडी घेवन डायरेक्ट गेस्टांक बसून घेवन चलता।
आम्ही ह्याच्या पयलीं बी अशीच आमी पुलिसां कडेन मिटींग घेतलेली आनी पुलिसांनी आमकां सांगलेलें एडिटींग सांगलेलें कितें ट्रॅफिक सेलाक सांगलेलें कितें आमी तुमकां आश्वासन दिता कितें हें सगळें क्लियर जातलें म्हणून पूण आयज मेरेन तेजेर तोडगो सारको येयल्लो ना सो आमी आमचे DYSP साहेबाक मेळोन आनी एडीटी सांगान आमी तांकां इन्स्पेक्शन दवरलें कितें हेजेर कितें तोडगो काडपाक जाय आनी आतां परत आमच्या DYSP साहेबान आमकां आश्वासन दिलेलें आहा कितें हेजेर आपूण ताबडतोब तोडगो काडटा म्हणून आनी आतां एकूय भाडें मेळना अशें आयकूंक येता बरें डिफिकल्ट जाता एक भाडें मेळपाक सुद्दां आतां सकाळीं जर येयलो तूं जाल्यार तूं केन्ना संक सुटलो सादांक सुटलो ती गॅरंटी ना आनी ते एकूच भाडें मारपाक सुद्दां बरो प्रॉब्लम आहा आमकां आनी तेच भायर आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कितलेशेच चार्जीस फारीक करता पार्किंगाचे आमचे 1,20,000 रुपया वता आनी हांगासर रेंट कारवाले आहा ते बेजाडा खंयच्या वाटेन खंयसरूय पार्किंग दवरता तांकां पार्किंग ना काय ना तेंच्यानी येवपाचें वचपाचें जाय तें करपाचें हांगासर सो आमकां DYSPन आनी सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटान गॅरंटी डिसिजन दिला की आमी तेंचे तोडगो काडून ताबडतोब एक्शन घेतलें एज अ प्रेसिडेंट तुमी आतां एक अनाउन्समेंट केला की आयकना जाल्यार तुमी हांगा पार्क करतले खरी खबर हय आमी आतां कित्याक आमी आतां सदांच सांगत आसता पुलिसांक तुमकां आनी एक सांगता हेच भायर आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक स्पेशल मिटींग घेतलेली हेच्या पयलीं सुद्दां तेन्ना सगळे डिपार्टमेंट येयले RTO येयले पुलीस डिपार्टमेंट येयले तेन्ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगलेलें कितें टोटल टावटींग कितें आतां टोटल बंद जावपाक जाय आनी हेच्या खातीर सरान एक ग्रुप सा केल्लो पूण आमी ग्रुपान ते फोटो शेअर करून व्हिडिओज धाडून तेजेर मरे अजून कांय जावंक ना सो हांव अजुनूय पुलीस डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करता कितें हेजेर ताबडतोब कितें आहा ती बरी एक्शन आमकां दिवपाची थँक्यू ट्राफीक डिसिप्लीन हांगा कशी इम्प्रूव करपाची ट्राफीक PI आपयला दाबोली एअरपोर्टाचो PI आसा ताकाय आपयला हांगा कशें पार्किंग बी आसा अशें तांचें सांगप आसा जाता तितलें आमी तांकां सांगलां आतां की इम्प्रूव जावपाक जाय आनी जे इल्लिगल ऑपरेशन्स कितें चलता कोण हें आसा टावटींग प्रॅक्टिसीस आसा दॅट इज एब्सोल्युटली हे चलपाक जायना आनीक ते हांव मानता तेंचे हे चलपाक जायना सो वीथ अवेलेबल आमचे 67 मॅनफोर्स कितें आसा आमचो तेजो आमी ऑप्टिमम यूज करून वी एश्योर दॅट थिंग्स वील इम्प्रूव इन फ्युचर सर तुमी एक रेग्युलर ऑफेंडरांकूय एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें अशें तुमी हय रेग्युलर तेच सांगलां हांवें PI इन्स्ट्रक्शन्स दिला हांगा आनीक ट्राफीक आनीक की जे रेग्युलर ऑफेंडर्स आसा ते नोट करून तांचे स्पेशल वॉच दवरून एन्श्योर दॅट ते वयर येवपाच ना अशें कारण तांचें काम ना फक्त ऑथरायज कोण बिजनसमॅन आसा टॅक्सी ऑपरेटर्स तेच ऑपरेट करतले आनी कोण इलिगली कोण करता तांकां डील विथ INN सांगला तांकां ऑलरेडी थँक्यू स्ट्रॉंग जावं जाय तेंचो इश्यू आसा मेन जे डावट्सांचो आतां सरान सांगले प्रमाणे जे एक्शन घेतलें म्हणटा न्ही ते डावट्साचें एक्शन जालें न्ही जाल्यार मॅक्झिमम प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो तुमचो प्रयत्न कितें तुमचो कितें आसलो प्रयत्न आमचो डेली चॅकींग आसता सगळें एनफोर्समेंट हें आसता नो पार्किंग हें सगळें आमी ते चलन इश्यू करता चालू आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की हांगासर हे टाउट्स वाले हे रेंट कॅब वाले आमकां भरपूर त्रास करपाक लागलेले सो हेच्या पयलीं आमी तुमकां सांगलेलें हेच्या पयलीं कितलेशेच फावटी आफयले कांय जायना म्हणून आमी आयज DYSPक आफयलेलो एसिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक आफयलेलो हांगासरले PIक आफयलेलो आनी हे ट्राफीक PIक आफयलेलो वास्कोचे ट्राफीक PIक आफयलेलो तुमकां सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार कितें आसा सद्या आतां आमचो कावंटर आसा युनायटेड टॅक्सीमॅन एसोसिएशन येल्लो ब्लॅक कावंटर आसा त्या कावंटराक आमी 350 गाडयो आसा 350 गाडयांची एक रोटेशन जायना म्हणजे एक भाडें पासून मेळना हे कित्या खातीर जाता हे रेंट कॅबवाले सॉलिसीट करतात थंय आनी गाडयो व्हरून वयर दितात एक्चुअली तेंच्यांनी गाडयो थंय दिवप ना तेंच्या पार्किंग कडेन आसपाक जाय आमी म्हणटा कितें तुमकां गाडी जाय न्ही आमच्या गाडयो व्हरा मरे 100-200 रुपया तेय जोडटले मागीर तांकां कित्याक सांगिना आनी हे पार्क करता खंय हे निव्वळ एअरपोर्टाचेर पार्क करता आनी तेजेर कारवाई कोणूच करिना ना RTO करिना ना ट्राफीक करिना हांगासर सरळ म्हणजे एक स्कूटर वचपाक मेळना इतले म्हणजे आमीच कित्याक कायदो पाळप म्हणजे आमचे पार्क करपाक आमकां एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन सकयल गाडयो दिल्ल्यो पार्क करपाक जागो दिल्लो आसा आमी सादारणशे 50 गाडयो पार्क करपाक जागो दिल्लो आसा तेजे आमी 1,20,000 रुपया भरतात म्हणजे आमी पयशे दिवप आनी हे फुकट हांगासर पार्क करप हांगासर आनी इल्लिगल धंदो करप काय कितें म्हणजे आमी करप कितें म्हणजे ताका लागून आमी DYSPक सांगलेलें हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करात हांगासर जे इल्लिगलिटीज चल्लेले आहा तेजेर मातशें तुमी एक्शन घेयात म्हणून आमी हांगासर PIक सांगलां आमी ट्राफीक PIक सांगलां हांगासर येरे मजा मागल्या परत एकदां तांकां फायन दिली परत चालू परत ते येतात टाउट्स म्हणल्यार कोण एंटी सोशल एलिमेंट्स आसा हांगासर दादागिरी करतात म्हणजे तांकां जेन्ना विचारपाक वयतात आमचे मेंबर बी तांकां सांगतात सकयल यो तुका कितें ते शिकयता आवय भयणी वरसून तांकां गाळी मारतात
म्हणजे हे चल्लेलें कित्याक कंप्लेनी बी अशी करून आमी कितल्योश्योच कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा आमी कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा तशें आमच्या PIन तांचेर 1-2 कडेन एक्शनूय घेतलेल्यो आसा पूण कितें आसा परत हॅबिच्युअल ऑफेंडर म्हणटात ताका 151 लायल्या पासून जाल्यार तोच परत कितें करता तोच परत येता वयर म्हणजे आमच्या ड्रायव्हराकूय मारलें हें तुमकां खबर आसतलें आमच्या ड्रायव्हराक 2-3 जाणांक मारलेले हांगासर ह्याच टाउट्सांनी मारलेले ताच्या उपरांत सांगलेलें की हांगासर एक टाउट्स आसना म्हणून सांगलेलें पूण आमी कितें केलां आमी फक्त इतलेंच केलां की आमचे 5 मेंबर जे आसा पळय ते आमी हांगासर दवरताले मागीर PIन सांगलें आमकां की तुमी दवरूं नाका आमी पळयतात पूण कमी म्हणटा तें कांय जावना म्हणजे आमी कित्याक सोंसप कित्याक आमी इतले पयशे दिवन गव्हर्मेंट सदांच म्हणटा टाउट्स फ्री गोवा पूण टाउट्स फ्री खंय जाला टाउट्स हांगासर भरपूर भरलेले आसा हे खंयच्यान येयले तें खबर ना आमकां इंडियाचे पाकिस्तानाचे खंयचे तें खबर ना कितले अनसेफ आसा टुरिस्टांक ते टाउट्स अनसेफ भरपूर आसा म्हणजे कशें आता ते जे येतात पळय तांची काय आयडेंटिटी आसना ते कोणाक व्हरतात ते खंय कितें करीत तेजे नेम ना इनफॅक्ट आमचे जे काउंटर आसा पळय आयज 1985 सून आमचो हो काउंटर चालू आसा 40 वर्सां जाली गेली 40 वर्सां एक कंप्लेंट ना आमची हांगासर की बाबा हांगासर कोणाचे बॅग उरलेलें आसा जावं आनी कितें उरलेलें आसा की बाबा ते मेळोंक ना जावं पयशे पासून आमी व्हरून दिल्लेले आसा पूण अशें समज जर आमी जर करता आमी लिगली थंय आसा आमको एअरपोर्ट स्टँड म्हणून आसा हां हे इतले आसूनय समज जर आमी जर हें भोगपाक लागले जाल्यार उरलां कितें आमचो स्टँड इतलो सांगला आमी आतां आमचे तकले वयर गेला आमी सांगला की जो आमी पयशे भरतात पार्किंगेक पयशे भरतात ते समज जर हांगासर समज जर दुसरे जर पार्क करपाक लागले आमी सगळे गाडी हाडटल्यो आमचे 350 गाडी हाडटल्यो आमी हांगा पार्क करतले आमी तेच्या भायरूय सांगतात जे टाउट जर कमी जावना आमी थंय रास्ता रोको करतले आमी बसतले उपोशणांक बसतले जाल्यार कितें तरी करतले आमी आतां ओगी रावचे ना कित्याक तकले वयर गेलेले आहा कितें एक भाडें मेळना जाल्यार कितें करतले भुरगे एक भाडें लोकांनी गाडयो हेचेर घेतलेले इन्स्टॉलमेंट लोनाचेर घेतलेलो तेंचे इन्स्टॉलमेंट जायना हांगासर मागीर ते जोडटले कितें इन्स्टॉलमेंट दितले कितें पोटां खातले कितें इन्स्पेक्शन कितें सांगला डिवायसपीन सांगला आपूण ते तांकां सांगलेलें आसा की बाबा आपूण हें करता तें करता किंवा आपूण तांकां म्हणजे तांणीच सांगलेलें आसा की तुमी मातशी कारवाई करा तेजेर पूण हॅबिच्युअल ऑफेंडर आहा तेजेर जाल्यार डायरेक्ट ताका अरेस्ट करा म्हणून सांगलेलें आसा आमी आतां वाट पळयतले ना आमी अल्टिमेटम म्हटल्यार आमी आतां फाल्यांच्यानूच चालू करतले फाल्यांच्यानूच समज जर आमकां जर दिसलें की हांगासर परत असले तशें जर चालू आसा जाल्यार आमी फाल्यांच्यानूच गाडी हाडून आमी हांगा पार्क करतले आमी आतां रावचे ना आमी खूब जाले हांव सरकारा कडेन डिमांड करता माननीय आमचो CM जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन डिमांड करता की हांगासर जे की इल्लिगेलिटीज चल्लेली आसा पळय काय मातशें तुमी वॉच दवरचो आनी हेचेर ताबडतोब कारवाई करची स्ट्रीक्ट एक्शन हेचेर घेवपाकूच जाय